काल थोड्या एक नौटंकी कशी जाल्ली. तेंच्यांनी ते रस्तो आडोवन म्हादयच्या विशयाचेर तेंच्यांनी जे सामान्य मनशांक, सामान्य लोकांक, भुरग्यांक हे त्रास केल्ले आसा, तेजेर आमी पूर्णपणे भारतीय जनता युवा मोर्चा निशेध करता. आनी फुडें असले समज निशेध करतले, रस्तो रोको आंदोलन बीन करून जाल्यार आमी भारतीय जनता युवा मोर्चा कशेंच उगी रावचे ना. आमी थंय वचून तांकां दाखयतले की हे सोल्युशन न्ही. आंदोलन करप हें अत्यंत गरजेचेंच, पण जेन्ना तुमकां स्वता खबर आसा की येता त्या सोमारा ऑल पार्टी डेलिगेशन हो वचपाचो आसा आनी तुमी सुद्दां ह्या डेलिगेशनाचे पार्ट आसा, हें खबर आसतना फक्त पब्लिसिटी खातीर सामान्य जनतेक त्रास करप हेच्या पलीकडे वयता. एम्बुलन्स, एक एम्बुलन्स ह्या आंदोलनाच्या ड्रामा जालो, ह्या हितून अडकून उरली आनी खंय तरी कोणाक तरी त्रास जालो. ह्या गोश्टीचेर म्हाका दिसता तांकां समजून घेवपाक जाय. आमी सुद्दां युवा मोर्चा म्हणून जेन्ना दोतोर स्वता युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसलो, खुबशीं आमी आंदोलनां केलीं, पूण खंयच्याच आंदोलनान आमच्या केन्नाच खंयच्या लोकांक असो त्रास जालो ना, केन्ना एम्बुलन्स परतो टर्न मारून वचची पडूंक ना. म्हाका तांकां एकूच विचारपाचें आसा, ह्याच एम्बुलन्सीन जर त्यांचो घरांतलो कोण आसलो जाल्यार तांकां कशें दिसपाचें?